गुड इवनिंग शेखर बाब. आजची तुका ही बायट दिवपाचें कारण म्हणजे येता त्या 21, 22 आनी 23 मेक जसो तूं पयलो टुर्नामेंट करतालो म्हापशां आमी बरोबर सगळे करताले तुजे बरोबर खेळटाले तसोच एक फूल बार्देसाचो एक हार्ड बॉल टेनीस बॉलाचो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. हो युवा बार्देस ह्या क्लबाच्या थ्रू करता. हातून टोटल 12 फ्रँचायजी आसा, 12 टिमी केल्ल्यो आसा. सगळे प्लेयर ऑक्शन करून ऑनलायन रजिस्ट्रेशन केल्ले प्लेयर आशिल्ले ते सगळे ऑक्शन करून 12 टिमींनी घेतले ते प्लेयर ऑक्शनाचेर. आनी ह्यो 12 फ्रँचायजीचे म्हणजे 12 टिमी जाल्यो. हाचे 2 ग्रूप केले 6 टिमीचे. प्रत्येक 6 टिमीच्या ग्रुपान तांचे भितर लीग मॅची चलतल्यो. ह्यो लीग मॅची 21 आनी 22 मेक चलतल्यो आनी फायनल 23 तारखेर. फक्त सॅमी फायनल आनी फायनल आसतल्यो, 3च मॅची आसतल्यो. आमी प्रायजां बरी बरी दवरल्या, वेरियस प्रायजीस आसा. त्याच हातून आमी म्हापशेचे जे म्हापशान जल्माक आयले आनी रणजी ट्रॉफी लेवलचे टुर्नामेंट खेळिल्ले तांचो आमी सत्कार करूंक सोदता. म्हणजे जे म्हापशाचे तांकां एक यादीक कशें जे फर्स्ट क्लास मॅची खेळिल्ले टॉप मोस्ट टुर्नामेंट ऑफ इंडिया जी रणजी ट्रॉफी खेळटा तांकां प्लेयरांक आमी फेलिसिटेट करतले. कितले ओव्हरीचो टुर्नामेंट हो 5-5 ओव्हरीचो टुर्नामेंट आसतलो. ओके. फ्लड लायट पयलीं आमी करताले तसो. आतां हो बोडगिनीच्या समोर त्या सायडीक आसा पळय ग्रावंड, त्या ग्रावंडार जातलो. हेजेर पावसाचो इफेक्ट बी कांय पडचो ना? पावस पडलो जाल्यार पावस आसा तो पर्यंत आसा. म्हाका दिसना पावस पडलो जाल्यार गेमी मातशे फुडें देखून. आतां काय सबंद दीस पडना पावस. तसो व्हडलो पावस पडलो मातसो टेनीस बॉलान खेळपाक कांय प्रॉब्लम ना. आनी तसोच व्हडलो पावस आयलो जाल्यार मातशे हेवटेन तेवटेन एडजस्ट करतले, टायमिंगा प्रमाणे एडजस्ट करतले आनी टुर्नामेंट कंप्लीट करून घेतले. डे नायट म्हणजे स्टार्ट कितें जातलो पयले मॅची? ह्यो लीग मॅची म्हणजे 6 टिमीच्यो लीग मॅची म्हणजे तो बेगीन सुरू करचो पडलो. तो दिसाच्यो मॅची आसतल्यो थोड्यो आनी थोड्यो फ्लड लायटीन आसतल्यो. तसोच दुसरे दिसाच्यो थोड्यो आसतल्यो फ्लड लायटीन. ओन्ली हेतू तो कंप्लीट करून घेवपाचो. फक्त फायनलीस आमी चड वेळ टायम दवरचो. ओन्ली 3 गेमी दवरतल्यो, सॅमी फायनल्स आनी फायनल्स. तो फ्लड लायटी अंडर जातलो. तो फ्लड लायटीच्या फायनल, सॅमी फायनल्स आनी फायनल्स फ्लड लायटीच्या भितर जातलो. आनी टिमी आतां टोटल 10 टिमी म्हणटा. टोटल 12 टिमी केल्यो आनी त्यो 12 फ्रँचायजी त्यो कोणे आपणे स्पॉन्सर केल्यो. ओके. दुसरें म्हणजे 24 तारखेर आयतारा जे आतां ह्या वर्सा ज्यो 10वेच्यो आनी 12वेच्यो एग्जामी जावन ताचो रिजल्ट आयिल्लो आसा. जे म्हापशाचे भुरगे 80% वयर पडल्या म्हणजे 100 10वेचे भुरगे आनी 100 12वेचे भुरगे म्हणजे सायन्स, आर्ट्स आनी कॉमर्स ह्या 3 स्ट्रिमाच्यो त्या भुरग्यांक फेलिसिटेट करूंक सोदता. एट द सेम टायम तांकां एक गेस्ट स्पिकर हाडूंक सोदता जो एक्स प्रिंसिपल गजानन मांद्रेकर हे तांकां तांचे थ्रू तांकां गायड करतले कॅरियरा बद्दल. ते जे वय जे आसा न्ही ते भुरग्यांक अत्यंत गायडन्साची अत्यंत गरज आसा. तांचे गायडन्स तांकां मेळटलें. ते येतले तांचो टॉक आसतलो. तांकां आमी फेलिसिटेट करतले. तांकां एक थोडे पयशे दितले आनी सर्टिफिकेट दितले आनी एक मोमेंटो. हो तांकां कितें प्रोत्साहन तांचे इतलो एफर्ट घेवन इतले बरे मार्क घेवपाक तांकां कितें तरी तांचे रेकॉग्नायज करपाक जाय. हे रेकॉग्नायजेशन केल्या तांकां मागीर फुडें आनीक कोणें तांकां रेकॉग्नायज केलें जाल्यार तितलें तांकां प्रोत्साहन मेळटलें फुडें तांकां बरे मार्क घेवपाचें. आतां वेन्यू खंयचो? हो वेन्यू सिरसाट हॉलान आसतलो. सांजचे 3:30-4 सुरू जातलो. 200 भुरगे म्हणजे अरावंड 1.5-2 वरां वतले तांकां फेलिसिटेट करपाक. मागीर पयल्यो थोड्यो गेस्ट स्पिकर आसतली हे कॅरियर गायडन्सा बद्दल तांकां ह्या गोश्टीची तांकां अत्यंत गरज आसा ते करतले आनी मागीर रिफ्रेशमेंट आसतलें.